जेरेमीस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यांत तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मूचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भिवो नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवे हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजी उतरां तुज्या तोंडाक हांव घालतां. देवाचें उतरें. सांत जुझे वाजान देवाची कौतीक विस्मिता सगळ्यांक परगटली. सर्वेस्पराची वखाणी करून गीत गावया. सगळ्या पोजांक कलोयात, तुमचे हात पानार ते आसा. शुभ वर्तमान पोरगोटचें काम म्हळ्यार म्हाका वळवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो ते हांव
परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीं केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शिव वर्तमान म्हाका दिता तें फक सोडून हांव तें फुकट परगडटां. तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोडी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. असक्तांक जोडून घेवंक असक्तां बरोबर हांवूय असक्त जालां. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शिव वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूं. शिव वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतोरें. उद्दाराक सगळें उबी रावया. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुणे मुळणे वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण ल्हानग्या मदीं मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात. पोक्षे ओ पुती ओ वाडो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस तुवें आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घरा घडी भोवू नाकात आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. तुवें आसतीत त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेसू क्रिस्ताचे शुभवर्तमानी.
म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सान जोसेफाची आमच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याची दोबाशीक परबेचे समोरमणेक हो अर्दबरीत विशय वेंचून काडला. सान जोसेफाज कुटुंबाचो सांबाळणार, देवाचे काकलुतीचे हातयार. Saint Joseph was protector of families, instrument of God's mercy. बाबा भयणीनो, आमी हालींच व्हडे खुशालकायेन नातालांची परब समोरून आनी नातालांची परब आमकां देवाची शीम मेर नासलेल्या मोगाचो आनी काकलुतीचो उगडास करता. आमचो बातकी मनशांचो देवान इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक जेजूक धाडून दिलो. आनी जेजू ह्या संवसारान बापाच्या मोगाचो, बापाचे काकलुतीचो गोवाय कसो शिरल्या उपरांत किरीत भाशेन ताच्या कोश्टा मरणांतल्यान देवाची दया मनशा कुळा सोबें परजळ्ळी. आनी तो मोहिमेगोंत पुनर्जीवन जाल्या उपरांत हेच कार्य, देवाचो मोग आनी देवाची दया आजीर करपाचें कार्य ताणें आपल्या शिसाच्या हातांनी घालें. आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. कोण भाशेन आपूण ह्या संवसारान आसतनाच ताणें आपल्या बियास्तोर शिसांक आपल्या नांवान धाडून दिलें. ताका सांगलें, बोक्षे भुती कांय व्हरू नाकात, म्हजेर विस्वास दवरात आनी वेता थंयसर शांती शिपडायात. देवाचें राज, देवाचो मोग, देवाची काकलूत लागीं पावल्या म्हूण सगळ्या मनशांक कळयात. बाबा भयणीनो, आयचें पयलें वाचो आमकां उगडास करता. तेजे भाशेन देवान खेरीत आपुरबायेन जेरेमियासाक आपल्या मायच्या कुसव्यांतान आपलो प्रवादी जावंक वेंचून काडलो. तेच भाशेन देवान आमकां एक एकल्याक आमच्या आवयच्या कुसव्यांतान आपल्या पुताचे शीस जावंक वेंचून काडलो. पवित्र स्नाना उदेशी आमकां जेजूचे गोवाय कशें जियोवचे, ताचें शुभ वर्तमान आमच्या जिवितांत परगटचें कार्य ताणें आमकां एक एकल्याक दिलें. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी जेजूच्या शिसांनी कसले फिकिरीन हे जेजूचें काम, ताची दया, ताचो मोग आमच्या गोऱ्याब्यांनी, आमच्या जिवितान, आमच्या समाजान आजीर करूंक जाय तें भाग्योत पावलो आमकां उगडास करता. भाग्योत पावलो म्हणटा, शुभ वर्तमान परगटपाचें काम म्हाका ओडवीक न्हय, तो कायदो. आनी देखून हांव हें करूंक स्वाधीन आसूनय गुलामांक जोडून हाडूंक हांव गुलाम जाता. असोक्ता बरोबर हांव सोक्त जाता. जेजूचें शुभ वर्तमान, मोगाचें, काकलुतीचें शुभ वर्तमान परगटूंक हांव सगळ्यांक सोगोट जाता. बाबा भयणीनो, हें आमी भाग्योत पावलो भाशेन करपाक आमच्या धर्म प्रांताचो आस्कारी सान जोसेफाज आमकां जावन आसा. ह्या नोवेनाच्या आनी परबेच्या समयार जोसेफाजाच्या जिविताच्या आनी मुनियारपणाच्या दोन बाजूंचेर लक्ष घालता.